पयले सुवातेर सगळ्यांक आनंदीत 3 रायांची फेस्ताची परब आवडटा आनी सगळ्या लोकांक थंय म्हणटा बरे भाशेन फेस्ताक हाजीर जाल्लेल्यांक सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. हे अरेंजमेंट खूब बरो आहा. जायते भाशेन जावं ट्रॅफिक जावं येरादारी सगळें बरें आसा. And he gets the privilege of being the king this year for the Feast of Holy Epiphany. Thank you very much. आमच्या या गावात रमेश साहेबिनीचे फेस्त आणि या फेस्ता सुमार आमच्या गावात आबो आदले परंपरे प्रमाणे ते भुरगे कुयेली आरुसी कांसावली या वाठारांतले राजा कशे न्हेसतात आणि घोड्यांचेर येतात आणि ह्या मिसांत वांटो घेतात. पूण हे फेस्त जावन आसा सायबिणीचे फेस्त. ते फकत हांगासर येवन वांटो घेतात त्या मिसान आणि हे भशेन ह्या फेस्ताचे एके भशेन परंपरा सांबाळटात. ह्या फेस्ता सुमार तुमच्या माध्यमांतल्यान आमच्या सगळ्या भावार्थ्यांक तशेंच ह्या फेस्ताक हाजीर जातात त्या सगळ्या भावा भयणींक हांव उनुनीत परबी दिता आणि रमेश सायबिणीचे परबे सुमार तांकां रमेश सायबिणीच्या विनोतीन देवाची उपट बेसावां तांचेर तांच्या फॅमिलीचेर तांच्या वावरा धंद्याचेर मागतात. ते बरें.
Ethan Maximilian Gracious, Caden Lino Correa, Aaron Francisco Xavier Fernandez. Which areas? One is from ROC, Consauli, and Quayle. Today is the Feast of Epiphany. The three kings which come here are selected from each village, Koeli, ROC and Kansaulim. It's a very prestigious event for them and they are very lucky to be the kings. It's very religious. Thousands of people come here. It's a tradition which has been kept by this village. Can you give more details about the tradition? How? It's from the every Wangod, from one Wangod from each village, Kansaulim, Koelim and Arosim. So they have been selected and much in advance, 5-6 years before. They have to be receive first Holy Communion and then they are able to be one of the kings. We are celebrating the feast of Holy Epiphany. In this feast, this is a very unique feast which is celebrated in 3 places in Goa. One is in Reyes Magos, one is in Koelim, that is ROC in Kansaulim Koelim, and the third one is in Chandor. Here there are 3 villages and kings from 3 villages. They ride all the way up over here to the chapel and they depict the wise men who went to visit Jesus Christ with gifts. After the Mass, then we all go to the respective villages where there is a small reception and celebration. This tradition is going on for the last hundreds of years and we are still following and maintaining the tradition which is going on for so many years now. Your wishes? I wish all the Goans on behalf of ROC Kansaulim Koelim a happy feast. Hi, good morning. My name is Vanan Costa and I am from ROC in Kansaulim village. So this is a feast of Epiphany where we celebrate in very great, in a traditional manner. Like तातूंत कोंकणी जाता हे आमगे 3 किंग्स फेस्त वर्सावडीचे जाता स्वताचे आनी हे फकत रे जाता ते फकत गांवकरांकूच because they are the son of the soils and which has been given only for them because we have like different families, Wangos, like each we have like 3 chapels. We have 1 church which is our main church, Kansaulim. Kansaulim is our old igoch and आमची 2 कपेलां आसा, एक कोयली आनी एक आरोसी. सो तितूंतले एक एकलो वांगराचो एक वर्साक रे जाता एक एकलो. सो every family from each Wangod gets the chance every year and रे जावपाक भुरग्यांक कुमन्यां दिवपाक पडटा. कुमन्यां दितरी तांकां रे कोत्ता and it is celebrated व्हडल्या पोंपान बेड लावन आनी गोड्याचेर बसून रे हाडटा आनी सकयल दें वयता. सो पयलो आमचो कोयलेचो रे वयर चडटा, दुसरो कांसालेचो चडटा, लिमाळो आरोसीचो चडटा आनी मागीर मीस जाता सेलिब्रेट करता फादर आनी मागीर तेंचेर आशिर्वाद घालता आनी मागीर देंवता आसतना आरोसीचो पयलो देंवता, कांसालेचो मदेंच आसता आनी कोयलेचो तिसरो देंवता आनी ते मागीर देंवन आमचे मेन इगोजीन वयतात. इगोजीनसून मागीर ते आपणाचे वाटेन वयतात. जशें बायबलार बरयलेलें आसा ते देवा बले मेळोन जेजू मेळोन येता आनी मागीर आपणाचे वाटेर वयतात. तशें आमी फॉलो करतात. आनी आमचो सगलो धर्माचो लोक हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सगलो हे परबेक वांटो घेता आनी येता आपणाचो आशिर्वाद घेवपाक देवा कडेन. देव बरें करूं. शुभवर्तमान पोरगोटपुरात मागीर आपल्या जिवितान हें शुभवर्तमान आपणायले आनी आपल्या मोगाच्या सेवेच्या कोन्या वरवीं दुसऱ्यांक हें शुभवर्तमान पोरगोट केलें. तिचे देखीन आमी शुभवर्तमानाची उर्बेवंत उदार कुशाल पोरगोटणार आमी जावंक देवासादार रमेश साहेबीचे मजतीन आमकां मागुया. रमेश साहेबीन तिचे मजतीन जायतीं देवाची बेसामां आमी घेतल्या आसतलीं. ह्या खातीर देवाक आमी दिनवासुया. घोडेक आमचे लागीं जायते उपकार मागचे आसात ते आमी साहेबीणीच्या पांया सोंशें हाडुया.
आनी अदीक करून तिच्या पुता जेजूक आमी अदीक लागीं सरूंक तिच्या पुता जेजूचे उर्बेवंत खोतखोतीत पोरगोटणार दूध आनी भवाय आमी जावंक हे मिसान सायबीन मायचे मजतीन आमकां जण एकल्याक देवाची कृपा आनी बोड मागून घेवया आनी ही आमची सगळी भक्ती भावार्थाच्या आनी कुशालकायेच्या भावनांनी भरून ह्या पवित्र दोंगरार रेमेद सायबिणीची परब समरमूक आमी आपल्या पुता जेजूच्या जिवितान तिणे जी भूमिका केल्या ते वरी देवाचे उतर परगटूंक तिने मोगान खान मारला म्हूण स्पश्ट जाता. तिच्या कोन्यांनी आनी हालनात असल्या भावार्था वरवीं शुभ वर्तमान सगळ्या संवसाराक परगटूंक आम्हा सोमेस्तांक एक व्हड स्फूर्ती धाडटा. तेच परी आमच्या परंपरे प्रमाणे फिरगोजीचे ते भुरगे राजा कशे नेसोन घोड्यांचेर बसून मिरवणूक काढून ह्या कापेला सरशी येता. ह्या भुरग्यांक आनी ताचे फॅमिलीक आमचे मागणात दवरुया. तर ह्या पवित्र मिसान वांटो घेताना सायबिणी पासत देवाक आमी आर्गां दिवया आनी आमी तिचे बरी भावार्था ओखण जावन आनी जिवीत ल्हानविकायेन आपणावन आख्या रचनेक शुभ वर्तमान परगटूंक आमकां कृपा मागूया. क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां सायबिणीक म्हणटाणे फुकट दिला ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं. श्री मेल्सन कुलासो ताणी आमकां जायतो आदार दिला. तेच भशेन PI आनी फेस्ताचे मीस पर्यंत सांजे पर्यंत ही आमची गायन पंगडाची वांगडी हे भशेन आमकां मिसांत आदार दिवंक एका कशें येतात. जायतो त्याग सॅक्रिफीस फादर बेनिडिक्ट फादर मायलनाच्या फुडारीपणाक आयज आमचे मदें एक डोनेशन कुपन्स घेवन Lotteries. Yeah, in aid of the chapel, St. Lawrence Chapel. St. Lawrence Chapel. Rupees received.
belajar duduk di bawah kelas masyarakat, dan di sini community hall di Sepatan. Setelah itu